म्हज्यो मोगाळ भयणी भावांनो, एका सुपुल्ल्या खेडेगांवांत खंय दोग भाव आसले. ते ट्विन्स आसले, जोवळे. पिटर आनी पॉल तांकां नांवां दिल्लीं. पूण दोगूय हुशार आसले, सारके आयडेंटिकल ट्विन्स. कोण पिटर कोण पॉल ते जायते फावटी शेजाऱ्यांक बिगोमन आसले. जायते फावटी पिटराक पॉल म्हणटाले आनी पॉलाक पिटर म्हणटाले. वाडले आनी हुशार देखून शारांत पावले. शारांत पिटरान वैजकी शिकप केलें, डॉक्टर जालो. जाल्यार पॉल प्रिचर जालो, देवाचें उतर परगटपी पाद्री जालो, देवाच्या उतराचो परगटणार जालो. आनी हुशारकायेन दोगूय आपलीं कामां करताले. जायते काळान आपल्या खेडेगांवांत ते परत आयले आनी सगळो लोक खुशाल जालो. हे दोगूय भाव आपल्या गांवघरा आयल्यात. एके फावटी पिटर रस्त्या वेल्यान चलता आसतना एक जाणटी अस्तरी आयली आनी म्हणूंक लागली पिटराक, तूं प्रिचर? आनी पिटरान आमुरको हांसो आपल्याचे तोंडार घातलें आनी म्हणलें, हांव प्रिचर न्हय माय, हांव प्रॅक्टिशनर. आय डोंट प्रीच, आय प्रॅक्टीस. भयणी भावांनो, आमचें जिवीत हे दोनूय बाजूंचेर आसा, प्रिचींग आनी प्रॅक्टिसींग. आनी these two, preaching and practicing, are essential of our life. One talking and one walking the life. एक उलोवप, सेर्मांव सांगप, देवाच्या उतराची पोरगुटणी करप, आनी दुसरें जियोवप हें जिवीत. आयचें शुभ वर्तमान काय बरें. जेजू म्हणटा, सायबा सायबा म्हणटा तो स्वर्गार पावचो ना, पूण बापाची खोशी करता तो स्वर्गार पावतलो. म्हळ्यार कितें? जिवीत फकत सेर्मांवाचेर देवाच्या उतराचेरूच ना, पूण बापाचे खुशेचेर आसा. आनी हें भाव भयणीनो आमकां सगल्यांक, भोव करून हांगा येतल्यांक गरजेचें. सांगतात की हे थोड्या दिसांनी 6 million people have come to ओल्ड गोवा. ओल्ड गोवा ह्या भाग्यवन फ्रांसीस शावेराचे रेलिकेचे दाखोवणेक सद्याक 6 लाख लोक येवन गेलो. पूण हो सगलो लोक, 6 लाख लोक आयिल्लो, खुशाल जावन गेलो. दुबाविणें गोडये खुशालकाय आयली भितरली. पूण गरजेचें तें जें कितें भाग्यवन फ्रांसीस शावेरान केलें, न्हूच फकत ताणें जेजूक परगटलो, परगटणार जालो, पूण ताणें जेजूक आपल्या जिवितांतल्यान गोवाय दिली. ही वॉक्ड इन लायफ द वे जीजस वॉक्ड. आनी हें बाबा भयणीनो आमकां सगल्यांक निबेल गरजेचें. आयचे काळार जायते जायते आमचे कातोल्क भाव भयणी आसात, पूण ती कातोल्क तांचो भावार्थ वय क्रिस्तांव ती, पूण जायते फावटी फेस्तांक परबांक सांतूस पासूस हांकां ओ सांफ्रास्काचे नोयनात. मागीर मागीर जालें. जिवितांतल्यान पवित्र सभेचे अखंड विस्वासी उमेदीन भरलेले वांगडी इज अ बीग क्वेश्चन मार्क. जायते जाण पवित्र सभेची शिकवण खुशालकायेन मानून घेतात, बरी म्हणटात, वॉट्सॅपाचेर बी एकामेकाक धाडटात, पूण तीच शिकवण आपल्या जिवितांत पाळूंक खूब फावटी आमी फाटी. दिसान दीस एक कार्य आमकां बापान दिल्लें आसा, आनी तें म्हळ्यार न्हूच फकत देवाचें उतर आयकूंक,
पूण तें उतर आमच्या वेव्हारांत घालूंक आमी तें जियो. आनी हाका लागून बाबा भयणीनो, जायते फावटी आमच्या जिविताची डायकॉटमी जाता. एके वाटेन देवाचें उतर आमी आयकता, वाचता, बरो नियाळ जालो, बरो सेर्मांव जालो, जायत्या निमळां हे फावटी तरणाटी पाद्री ह्या नोवेनाक आयले, बरो सेर्मांव सांगलो. बरो सेर्मांव सांगल्यार पुरो न्हय, हो सेर्मांव जियोंक जाय. पिटर म्हणटालो, आय एम नॉट अ प्रिचर, आय एम अ प्रॅक्टिशनर. हांव सेर्मांव सांगपी म्हजो भाव न्हय, पॉला भाशेन न्हय, हांव प्रॅक्टीस करता. कसली? तो दोतोराची प्रॅक्टीस करता. पवित्र सभेक आज जाय सगळे आमी प्रॅक्टिशनर जाल्ले, म्हणजे आमचो भावार्थ जिवितांतल्यान दाखोड जाल्लो. आनी हे बाबा म्हणून एक व्हडलें आव्हान, इज अ बीग चॅलेंज फॉर अस एज क्रिश्चन्स. Not only to hear the word of God, but to live the word of God. आणि देखून आनी तें जिवीत जियोंक पयले सुवातेर बाबा म्हणून आमच्या जिवितांत देवा कडेन आमचे संबंद घट आसूंक जाय. आमचे पवित्र सभेचो मोग आमी आमच्या गांवांनी पवित्र सभेच्या वावरांत मिसळ जावंक जाय. आमकां परिशदीक मन आसूंक जाय. एकामेकाच्या हाताक हात घालून आमी आमची पवित्र सभा जिवाळ रसरशीत फुलती ताजी करूंक जाय. जेजूक आमच्या समुदायांनी आजीर करूंक जाय. वी मस्ट फील द प्रेझन्स ऑफ द रिजन लॉर्ड in our communities. We must feel the presence of the risen Lord in each one of us. तेन्ना की आमी practitioners जातले of our faith that we proclaim, the faith that our गोंयचो साहेब brought to each one of us. आनी आमी अभिमानान म्हणटा, आमी आयची काळाची क्रिस्तांव न्हय, आमी बागून फ्रांसीस शेवेराची क्रिस्तांव. जाल्यार बाबा म्हणून फकत बाय प्रिचींग न्हय, by doing what Francis did. He lived for Jesus. He lived for Jesus. आणि हे आमचे एक एकल्याचें कार्य. देखून आज आमी हे संभ्रमांतली घरा वयता आसतना हे दोगूय भुरग्यां भावांची मनान धरुया. ही धाकटुली घडणी. आमकांय वी आर ऑल कॉल्ड टू बी पीटर एंड पॉल. बट टू बी पीटर एंड पॉल we must experience the power of God in us. आनी देखूनच जायते फावटी आमचें जिवीत आमकां हुस्कायता. न्हयच फकत नांवांचे क्रिस्तांव, पूण आमी आमच्या जिवितांतल्यान जेजूक गोवाय दितले क्रिस्तांव. तर ह्या वेळार जेजू ह्या अवताराचेर येतलो. ताणें बापाचो मोग दोया काकूत बोगसणे परगूट केले आनी आपुणूच पयलो एक उत्तम गोवाय जालो बापाच्या मोगाचो. आमी तशींच जावंक तेच जेजूचो आदार आनी कृपा आमकां मागून घेवया.